नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज आमी आसात अस्नोड्या आनी अस्नोड्या म्हाज्या फाटल्यान हांगासर तुमी उजवे सायडीक पळोवपाक शकता। हांगासर बायपास रोड जो आसा त्या बायपास रोडाचें काम चालू आसा। आमी जेन्ना अस्नोड्या म्हणटा तेन्ना आमी जेन्ना आतांचो सद्याचो जो मेन रोड आसा म्हणजे बिचोले टू म्हापसा वयतना अस्नोडचो जो मदलो रोड आसा तो सदांच अशीर आसतालो अशीर आसा, तेका लागून ट्राफिकाचें कंजेशन हे मोठ्या प्रमाणान जातालें आनी त्या रस्त्याक एक पर्यायी रस्तो हो गरजेचोच आशिल्लो। काळाची ती गरजूच आशिल्ली, कारण जो जुनो अस्नोडचो रस्तो आसा तो वायडनींग करप तितलें पॉसिबल ना, कारण थंय जुनी घरां आसा, लोकांची दुकानां आसा खूब वर्सां पयलींची, बाकीच्योय गजाली आसा। सो ताका लागून ती सगळी दुकानां ती घरां ही खंय तरी डेमोलिश करून तो रोड वायडनींग करप हेका खूब लोकांचो विरोध आशिल्लो आनी प्रॅक्टिकली तें सारकें नाशिल्लें। सो हाचोच सगळ्याचो विचार करून सरकारान आतां हो बायपास रोड कुशीकच्यान काडटात। आतां आमी तुमच्या वांगडा उलयतात कित्याक, तेका एक कारण आसा। आतां हो जो बायपास रोड काडला, हांव परतूय सांगता की बायपास रोड अस्नोडच्या आतां जो मेन रोड आसा तेका पर्यायी बायपास रोड हो जायच आशिल्लो, कारण आसा तो रोड सामको अशीर आसा, थंय ट्राफीक कंजेशन जाता। सो ताका लागून लोकांची खूब अडचण जाता आनी सांखळे, वाळपय, बिचोले ह्या सगळ्या लोकांक असो वयतना म्हापशा वयतना तो रोड हो एक मेन रोड आशिल्लो, तो स्टेट हायवे, बट तो अशीर आसा। आतां जेन्ना हो रस्तो करतात तेन्ना सरकारान खंय तरी एक जतनाय घेवपाक जाय आशिल्ली, कारण आतां हो रस्तो जाता हो सारको शेतांतल्यान जाता। म्हाज्या ह्या सायडीक दाव्या सायडीक तुमी पळया, हे सगळे हिरवेचार शेत आसा आनी अशा ह्या शेतान भितर सरकारान हें शेत पुरोवन एक प्रकारे हांगासर आतां हो बायपास रोड करतात। म्हाका तुमचे कडेन हो संवाद कित्याक सादपाचो कसो दिसलो किंवा ही वस्तुस्थिती कित्याक हाडची कशी दिसली, तर म्हाका याद जाता की सावथ गोंयान भितर जेन्ना मडगांवां वेस्टर्न बायपास जालो तेन्ना त्या वेस्टर्न बायपासा खातीर लोकांनी इतली झूज मारली। कारण कितें आशिल्लें, तर ते म्हणटाले की आमकां तो शेत पुरोवन वेस्टर्न बायपास नाका, आमकां तो स्टिल्टाचेर करचो, जेणे करून शेतूय साल्वार जातलें। फाल्यां थंय जर कितें त्या वेस्टर्न बायपासा खातीर जर कितें हुंवार आयलो किंवा येवपाची परिस्थिती जाली शेतांतल्यान रस्तो केल्ल्यान, जाल्यार तें जावचें ना। हो सगळो अलर्टनेस सावथ गोंयच्या लोकांनी दाखयल्लो। आनी दुसरे वटेन आमी हांगा नॉर्थ गोंयान भितर आसा आनी हो अस्नोडचो बायपास, हांगाय सेम परिस्थिती, पुराय शेतांतल्यान हो रस्तो वता, बट कोणेच केन्ना मागणी करूं ना की बाबा आमी तो स्टिल्टाचेर करया। स्टिल्टाचेर जर केलो जाल्यार ही शेतां ह्या रस्त्याक लागून जी पुरावता ती पुरवची ना। फाल्यां जर हुंवाराची स्थिती जाली जाल्यार ती जावची ना, हाचो विचार कोणेच कित्याक करूंक ना काय, हो एक मोठो प्रश्न आसा। म्हाज्या परतून एकदां तुमकां हांव दाखयता, हांगासर दाव्या सायडीक हें हिरवेचार शेत, माड आसात, हेवटेन आनी एक विध्वंस चल्ला, म्हणजे ते मायनींग ते पळय थंय आहा ते मातयेचे ढिगारे आमकां दिश्टी पडटात। आनी आतां हो सो जेन्ना सरकार खंयचीय विकास कामां करता, जेन्ना सरकार कितें नवे प्रोजेक्ट हाडटा, तेन्ना पर्यावरणाचो विचार हो सरकार करता काय करिना हो प्रश्न आसा। म्हाका दिसता तो विचार जर सरकारान केल्लो जाल्यार हो बायपास रोड हो स्ट्रेच जो आसा जो शेतांतल्यान वयता तो म्हाका दिसता स्टिल्टाचेर जावपाचो, बट तसो जाल्लो ना, सरकारान तो विचार करूच नासतलो। बट जेन्ना लोक आसतात ह्या लोकांनी सुद्दां खंय तरी पर्यावरणाच्या दृश्टीन किंवा आमची ही शेतां ही सांबाळपा खातीर, किंवा म्हाका दिसता हें वेटलँड आहा सो हें सांबाळपा खातीर लोकांनी तितलोच अलर्टनेस, एक्टिवनेस दाखोवपाची गरज आसता, तोय लोक दाखयतना आमकां दिश्टी पडना। हांव परतून एकदां सांगता की हो बायपास जो आसा अस्नोडचो हो जायच आशिल्लो, ती गरज आशिल्ली, हातून कांय दुबाव ना। मात तो जेन्ना करतात तेन्ना थंयसरल्यो पर्यावरणीय स्थिती कितें आसा, थंयसरली भौगोलीक स्थिती कितें आसा हाचोय विचार म्हाका दिसता सरकारान करपाची गरज आसता। सरकार जेन्ना करिना तेन्ना लोकांनी उलोवपाची गरज आसता, बट ह्या केसीन भितर तें जाल्लें आमकां दिश्टी पडना। आनी म्हणूनच म्हाका दिसता की उत्तर गोंयान भितर हो जशें न्ही, आयज जर तुमी म्हापसा सायडीन गेले, आयज जर तुमी म्हापशेच्यान पणजे अशीच आमकां हिरवीगार शेतां दिसता, थंय सुद्दां जाय कडेन बिल्डिंगां येतात, शेतांनी माती ओतलेली आमकां दिश्टी पडटा, शेतांनी रस्ते केल्ले दिश्टी पडटा। सो उत्तर गोंयचे लोक हे त्या बाबतीन खूब सुशागाद आसात, तांकां पर्यावरणाची जरी हानी जाली तरी रस्त्यार देंवनशें दिसना। हेंच उदाहरण आमी पळोवपाक शकता। आतां हो कोट्ट्यांचो प्रकल्प,
हो मान्य आसा, हो गरजेचोच आशिल्लो, बट होच रोड जर स्टिल्टाचेर केल्लो जाल्यार तो कितलो बरो जावपाचो. आमचे वेटलँडूय सारवार जावपाचे, ही अशी माती घालून जी शेतां पुरयल्या ती सारवार जावपाची. अशा पद्दतीन त्याचो एक सस्टेनेबल विचार करून जर सरकारान हो प्रोजेक्ट केल्लो जाल्यार ताची आनीक चड तोखणाय जावपाची. म्हाका दिसता हालींच काल पयर आमी एक न्यूज पळयल्या, दिल्ली टू बॉम्बे जो रोड आसा थंय एक तांच्यांनी ओवरपास केला, जंय जनावरां खातीर म्हणजे ग्रीन ओवरपास केला आनी वयल्यान बोगदो कसो केला आनी वयर तो ग्रीन पास केला, जेका लागून जी जनावरां आसा ती इजिली क्रॉस जातली थ्रू ग्रीनरी. सो असो विचार आमचे गोंय सरकार कित्याक करिना काय. आतां हेंच उत्तम उदाहरण तुमी पळया. हो जर रस्तो स्टिल्टाचेर केल्लो जाल्यार ताका कितली सोबीतकाय येवपाची, कितलो तो सोबीत दिसपाचो आनी त्याच बरोबर आमच्या पर्यावरणाची, आमच्या ह्या वेटलँडाची सुद्दां तितलेंच रक्षण जावपाचें. हे मुद्दे सरकार विचारान कित्याक घेयना. जेन्ना अशे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट करता इन्फ्रास्ट्रक्चराचे तेन्ना ताजी कितें म्हणटा तो ताजो एक स्टडी म्हणटा तसो एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट स्टडी ही सरकार करता काय कितें, हो एक मोठो प्रश्न आसा. आनी हो प्रोजेक्ट पयल्या उपरांत तरी किंवा हो बायपास पयल्या उपरांत तरी सरकार तसो विचार करता असो म्हाका अजिबात दिसना. आनी दुर्दैवान आमच्या उत्तर गोंयचे लोक, नॉर्थ गोंयचे लोक सदांच सुशेगाद, तांकां पर्यावरणाचें कांय पडिल्लें ना आनी आपल्याच जगान जगतात. ताच्या अगेन्स्ट आमी जर सावथ गोंयचे लोक जर पळयले जाल्यार पर्यावरणाच्या बाबतींत सदांच सजग, पर्यावरणाच्या बाबतींत सदांच एक्टीव, आनी पर्यावरणाचेर जर हानी जाता किंवा आनी कितें गजाली चुकीच्यो जाता जाल्यार ते आवाज काडटात. आनी तेचेंच एक उत्तम उदाहरण म्हणजे वेस्टर्न बायपास, जो शेतांतल्यान गेला त्या सेक्शनाचेर तो स्टिल्टाचेर केला आनी हो जो आसा हो शेतां पुरोवन केला. हीच वस्तुस्थिती म्हाका तुमच्या मुखार मांडपाची आशिल्ली, ती आमी हांगा मांडल्या. तुमच्यो प्रतिक्रिया, तुमचे कमेंट्स, तुमच्या हाचेर मत जें कितें आसा तें तुमी आमच्या ह्या प्लॅटफॉर्माचेर मुजरत उक्तावचें आनी तुमचें मत आमकां कळीत करचें. आमी हांगाच थांबता. अस्नोडच्यान ह्यो नव्या बायपासाचें काम चालू आसा, थंयच्यान हांव विश्वनाथ नेने आनी म्हाज्या वांगडा कॅमेरामन नयनेश गांवकार. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.